भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय श्री राम, जय श्री राम। नाल मग बरेच आदोर अडला बरेच मराठा मरे जैन जैन टास्क है पांडे रे पांडे गिरीश पण नाव नाही लवकर म्हणतो बरा बरा शिवार Yes. Sure. वायज जो टारिंग जाला हो लास्ट वीक जावपाचो आसलो एक्चुअली 2 करोडाचो टारिंग आसा हो फ्रॉम स्टार्टिंग टू एंड पॉइंट म्हाका इतलेंच सांगपाचें रस्ते बरे जातले सगळे कडेन उदरगत जाल्ले आसा इंटरनल रोड तुमी पयले लास्ट विकानूच सुरू जाले आनी ते कंप्लीट जाले आतां दुसऱ्या भागांनी जावपाचें आहा पण म्हाजें इतलें सांगपाचें आसा जेन्ना हो रोड जातलो तेन्ना हो रोड स्मूथ जातलो लोकांनी फास्ट चलोवपाची न्हू ती एक गजाल आहा प्लस आमी लास्ट विकानूय आमी जे स्क्रॅपाचे गाडयो जे लोक पार्क करता आनी वयता आनी लोकांकूय पार्क करपाक दिनात ते खंय तरी आमी काडपाक स्टार्ट केला आनी आमी आतां म्हणटा जे मेन रोड आमी जे पळयता जेन्ना स्क्रॅप पूण जेन्ना इंटरनल रोड आहा तितूनय खुबश्यो गाडयो आसा लोक आपले जे गाडयो काडूंक सोदना कित्याक ते आपणाचो एक जागो म्हणटा हे चलयता प्लस सेकेंड थिंग जेन्ना आमी कोण मनीस आमचो जेन्ना 4 व्हिलर काडटा आनी 2 व्हिलर आपणे लायता दुसरो ते पार्क करपाची ती कोणाची रिजर्व पार्किंग ना सगळ्यांनी पार्क करपाचें कित्याक वाडो आसा वाड्यांचेर कोणाचे लोक येता कोणाच्या घरा म्हणून ही आपणाची पार्किंग अशी करपाची न्हू आपणाची गाडी काडली जाल्यार कोण दुसरो येवन लावपाचें तुमकां अधिकार ना तुमची गाडी तुमच्याच लावपाची आसा ते हांव एक सांगूंक सोदता प्लस देंवतेचेर जेन्ना आतां तुमी पळयला तो ऑलरेडी गटर जाल्लो बरो रस्तो रुंदीकरणूय जाला थंय मेन प्रॉब्लम म्हणल्यार थंय लोक कचरो उडयता हे आतां कित्याक लोक कचरो उडयता आनी लोकांचे गाळे पडटा कोणाचे एनजीओ येता आनी आमचेर घालता कळ्ळें न्हू ते आतां एक हें जाला मोबायलाचेर तुमकां फाटीं सांगलेलें मोबायल म्हणल्यार तो इजी उलोवपाक काय न्हू कॉमेंट्री कशें जाता कॉमेंट्री तुका प्लेयराक सांगता तो 0 वचो खेळपाचो पूण स्वताच ग्रावंडाचेर खेळता खेळपाक जायना अशें हे लोकांनी चिंतपाक जाय परत आमी सांगलें नाल्यार आमदारान सांगलें अशें जावपाक जायना हे लोकेलिटीन जे लोक आसात तेंच्यांनी एकामेकाक सांगपाचें सहयोग करपाचो कॉन्सलराकूय कॉन्फिडन्सान घेवपाचो आमी तुमच्या वांगडा आसा म्हणून आनी कोण दिना तेका पळोवपाचें हे लोकांनी आनी आमच्या लोकांनी पळोवपाचें जे उडयना आनी कोण उडयता तांकां तुमी करून दिवपाचें परत आतां आमी 8 वर्सां जालीं आमी सांगता कालूच हांव दिल्ली आसलेलो जेन्ना एवॉर्ड आसलेले आमकां जे क्लिनर स्टेट आसलेली ती इंदोराक हांव 7 टायम इंदोराक मेळ्ळा कित्याक इंदोराचे लोक तांकां सहकार्य दिता तेंचे एनजीओ दिता हांगा एनजीओ बिनजीओ काय दिना कोणाक एनजीओ हांगा तुका क्रिटिसायज करता बाबा डायरेक्ट येता आमकां फोन बीन काय मारना डायरेक्ट व्हिडिओ काडप धाडप आनी कितें आमकां दिसता आमचो वर्क क्लीन आसपाचो पूण जायना कित्याक करुया तेकाय कोणाची तरी गरज आसता लेबरांची गरज आसता ते लेबर बीन ना आमचे कडेन तरी पण आमी आमच्या स्वताच्या पयशांनी घालता पूण हांव इतलेंच म्हणटा तुमच्या माध्यमान सांगता लोकांनी खंय तरी सहकार दिवपाचो लोकांनी
तर दिले आपल्या कचऱ्यावाल्याक तर आमचो सारको कचरो दिलो जाल्यार आमकां आनी क्लीन करपाचें आनी गरज नासलें ऑटोमॅटीक क्लीन जातलें इतलें सांगता. रस्त्याचेर एनक्रोचमेंट जाल्लें दिसून येता तेचेर तुमी एनक्रोचमेंट जालें कशें पळय एनक्रोचमेंट पयलीं जालें जेन्ना आमी एनक्रोचमेंट जालें तेन्ना आमी तेंचो पळय आमकां आमचें कशें आहा आमकां जेन्ना आमी कंप्लेन येता तेन्नाच आमी हांचो हें घेता नाजाल्यार आमी मदीं पडना कित्याक हो आमचो वास्को धाकटो एकामेकाची कोण दुश्मन काही घेयना एनक्रोच केला म्हणून. पण हांव इतलेंच म्हणटा एनक्रोच तुमी रस्त्यार करनाका गल्लेन बिल्लेन तुम्ही घर बांधता शेजारी तुमचो बरो आहा तुमचे फॅमिली रिलेशन बरें आहा तुम्ही बांधा पण रस्त्याचेर तुम्ही इतले भारी होना कित्याक रस्तो कंजेशन जावपाना इतलें सांगता. दाजीबाई आज रस्त्याचे टारिंगेचें काम चालू केलां कितें सांगता? हे म्हणजे इंटरनल आमचे न्यू वाड्या वयले रोड्स आनी हो मेन रोड हे काम आशिल्लें अरावंड 2 कोटीचें काम आशिल्लें आनी तें आज आमकां फाटीं पावस पडलो म्हणून मातशें पेंडींग उरलें आनी सरूय नाशिल्लो सर गुजरात गेल्लो त्या खातीर मातशें उरलें. सो आज ताचें इनॉग्रेशन जाता खूब बरें दिसता. खूब वर्सां म्हणजे इंटरनल रोड्स न्यू वाड्या वयले पेंडींग आशिल्ले अरावंड 12 वर्सां ते जावं नाशिल्ले. सो ते आज इंटरनल रोड्साचे हे जाला प्लस न्यू वाड्या वयल्यान वयर वता आसतना गटरूय आमी केला आनी सकयल जे न्यू वाड्या वयल्यान उदक देंवतालें ताकाय आतां उदकाक बरी वाट करून ताका हें केलें नाजाल्यार पयलीं कितें जातालें की उदक देंवता आसतना ते सगळे फातर भितर घेवन रस्त्यार येताले लोक स्लीप जावन पडटाले आनी त्या खातीर प्रॉब्लेम्स जाताले. सो तें एक मोठें काम आज हातान घेतलां आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या CMाक प्रमोद सावंत सराक की आमकां खंयचे प्रोजेक्ट असले जाल्यार आमकां रोखडेच क्लियर करता. आनी ऑनरेबल आमचो मिनिस्टर पालक मंत्री आमचे खंयचेंय काम असलें कितेंय असलें जाल्यार तांच्या सपोर्टा शिवाय आमी तांचो एडवायस घेवनूच आमी सदांच फुडें वतात. आनी आज तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आज वास्को भर आज उदरगत जायत आसा. दाबोले सराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तर जाताच. सो पूण आतां वास्कोनूय सगळ्याक सुरू जाल्या. म्हाका इतलेंच सांगन दिसता की हाजेय फुडें म्हणजे खुबशे रोड्स वास्कोंतले वायडन जातले. ब्लॉकेजीस आशिल्ल्यो त्यो चर्ची कडेन धरा तुमी मेस्तावाडा बायपास धरा बेलाबाय धरा हांगा जे बॉटलनेक्स आशिल्ल्यो त्यो टोटल क्लियर जावन आमी तो रोड वायडन करता. तुमी बुटेपाट जुंता कॉटेजा कडेन तुमी कलवट पयलो आसतलो तो केदो वायड जाला तो. सो तेदोच वायड रोड येतलो आनी लोकांची सुविधा लोकांक जाता इतले बरें सर्वीस दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा आनी त्या खातीर आमी वावर करता. हांव सगळ्यांक आयच्या दिसाक देव बरें करूं. गाडयो पार्किंग आसता एनक्रोचमेंट ह्या बाबतींत कित्याक पळयतलें कित्याक नाल्यार हांगा ट्राफीक जाम चडशे टायम जाता. तुमकां खबर आसतलें लास्ट टायम पसून जेन्ना आमी स्टार्ट केलें 6 म्हयन्या फाटल्यान आमी एक ड्रायव्ह घेतलेली आनी अरावंड 50 गाडयो आमी ज्यो स्क्रॅप आशिल्ल्यो त्यो काडल्यो. अरावंड 120 बायक काडल्यो. आतां न्यू वाड्या आनी मंगोर ह्यो आनी बाकीच्या भागांनी खंय खंय पळय स्क्रॅप गाडयो आसतल्यो त्यो आमचे ट्रॅफिक पुलीस एकदां वॉर्निंग दिवन उबारतले आनी मागीर आमचे सडा प्लांटार दवरतले अशें प्रोसिजर आसा. आमी सराकूय रिक्वेस्ट केली की दाबोलेनूय सपोज कितें आसा आनी सरान आमकां गो एड दिलो की असल्यो गाडयो म्हणजे लोकांक सुविधा जावपा जाय त्या गाडयां खातीर हिंड्रन्स जावपाक ना. सो ज्यो स्क्रॅप गाडयो सगळे आमी काडटले. एक 2-3 स्पॉटार कॅमेराज बसयल्या आनी हांव रिक्वेस्ट करता सराक असले कोणी सपोज ओवर स्पिडींगाचे आमकां इन्सिडंट्स मेळत जाल्यार तांचे लायसन्स जर एक कितें हें करून इमिडिएटली लायसन्स कॅन्सील तशें करून कितें तरी हें करपाचें म्हणून हांव लोकांक रिक्वेस्ट करता. हांगा 2-3 जाण फाटीं एकटो मेलो थंय. सो हांव भुरग्यांकूय रिक्वेस्ट करता की ह्या रोडार आतां शॉर्ट मिक्स जातलो स्मूथ जातलो रोड आनी फास्ट वचचें न्ही आनी कोणा दुसऱ्याचो जीव झोक्यान घालचो न्ही. काम हातीन घेतलें कितें सांगता? आज जे रस्त्याचे काम हे सुरू जाता आमकां दोगांयकूय इम्पॅक्ट जाता. दाबोली आनी वास्को तुमकां याद आठवण करता हांवें सांगिल्लें जे दाबोले जाता फक्त दाबोले जावपाना वास्कोय जातले म्हूण. आनी तिनूय कॉन्स्टिट्युएन्सी डेव्हलपमेंटाची पावलां जी सरकारान डबल इंजीन सरकारान उचललेली आसा तेजो निकाल बरो जातलो. लॉट्स ऑफ डेव्हलपमेंट खूब उदरगत तुमकां दिसपाक मेळटली म्हूण आनी आज सगळे कडेन ही उदरगत दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता रस्त्याचें काम सुरू जाता. आतां रस्त्याचें काम सुरू जाता तेन्ना म्हाका म्हाजी एकूच विनंती हांगा सगळे लोकां कडेन तुमी ते पार्किंग पळय रस्त्यार करता ते करनाका. रस्ते करता लोकांक फ्री वे मेळपा जाय म्हणून बरे भाशेन प्रवास करपाक मेळपा जाय ताका लागून आमी हे बरे रस्ते करता. आनी म्हाका दिसता खूब अशें उदरगत आख्खे गोंयान सगळे क्षेत्रांनी जायत आसा. हांव सांगपाचें म्हणल्यार हांव गुजरात आशिल्लो वायब्रंट गुजरात थिंगाय म्हाका संदी मेळ्ळी सगल्यांक मेळपाक. आमचे गोवा इन्वेस्ट 2024 हे जो आमचो कार्यक्रम आसा आमचे जे समीट आसा इन्वेस्टमेंट समीट ते आमचे 29 तारखेर आसा 29th of January.
चड उद्योगपती सगळे येवचे, लास्टाक बरे बरे इंडस्ट्री घेवन येवचे. आमच्या भुरग्यांक मागीर त्यो इंडस्ट्री येयले म्हणटच इकनॉमीक एक्टिविटी जनरेट जावन ते उद्योग घालता तेन्ना ऑफिसांक घालता तेन्ना आमच्या भुरग्यांक एक एम्प्लॉयमेंट मेळचे, होच हेतू जावन आसा. आनी म्हाका दिसता हो एक बरो सक्सेस जावपाचो आसा. म्हाका बरे रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा. गुजराताक गेला तेन्ना सगळे थिंगा जे मान्यवर आशिल्ले तांकांय हांव मेळ्ळो, तांकांय सांगलें गोंय कितें करपाक सोदता तें. मान्य आमचे प्रधानमंत्री बाब नरेंद्र मोदी तेजो एक हेतू हे फावटी आशिल्लो दॅट वायब्रंट गुजरात इज नॉट ओन्ली टू मेक गुजरात वायब्रंट बट द होल कंट्री. अदर स्मॉलर स्टेट्स पर्टिक्युलरली शूड कनेक्ट म्हणून नॉर्थ इस्टर्न स्टेट आसून दी, इवन जम्मू एंड काश्मीर आसून दी, गोवा आसून दी, आमी कनेक्ट जावपाक जाय. आनी आमी व्यवस्थीतपणे आमी बरे भाशेन कनेक्ट जाल्ले आसा आनी तेजो निकाल 29 तारखेक दिसतलो. आनी हे भाशेन आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत एक बऱ्यांतले बरें काम करीत आसा. सगळ्या क्षेत्रांनी काम जायत आसा म्हणून हो डबल इंजीन सरकार बरें रिजल्ट ओरिएंटेड निकाल बरो येता लोकां खातीर. आतां इतले डेव्हलपमेंट जाता ते पळोवन थोडे मातशे दुसरे भाशेन पिशे जाता आनी ते मागीर कांयच्या काय टिका करपाक लागता. पूण आमी टिका करता ती आमी ते आमकां घट करपाक एक टॉनीक म्हूण समजता. जाय तितले टिका करा, आमी आनी घट जातले, आमी आनी विकास करतले. हेंच हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदता. हें एक व्हडलें विकासाचें पावल जावन आसा. आमी बरोबर तरी जायते फावटी दिसता आनी आमी बरोबर दिसता आख्खे मुर्मुगांव तालुका बरे भाशेन डेव्हलप करपाक आनी हेच भाशेन जायत आसता. गाडयो चलयतात, फास्ट चलयतात आणि जायते एक्सिडेंटूय जातात. त्याच्या खातीर तुमची कितें मेसेज आसता? आता प्रत्येक जाण आमी दवरपाक शकना. कितले पुलिसे सांगले, कितले माझे आरटीओ सांगले, अल्टिमेटली लोकांनी चिंतपाक जाय हे रस्ते केला आमकां बरे भाशेन प्रवास करपाक. ते रस्त्यार फास्ट स्पीड कंट्रोल नासतना चलयन मरपाक न्ही आनी दुसऱ्यांचो जीव काडपाक न्हू. हें तेणी काळजी घेवपाक जाय. म्हाजी एकूच विनंती सगळ्यां कडेन, सेफ ड्रायव्हिंग इज ऑलवेज गुड फॉर एवरीवन. तुम्ही रस्त्यार येता तेन्ना चिंतपाक जाय आपलोय जीव रिस्काक घालया नाका, दुसऱ्यांचोय घालया नाका. हें पयलें एक कॉन्शियसनेस येवपाक जाय. So as you was speaking about a Gujarat visit, so investment in manufacturing and agriculture, I believe, right? In every sphere. I have met people from vast spheres, whether it is agriculture, whether it is manufacturing, whether it is IT, whether it is entertainment industry. I have met all sorts of people and I got a fantastic response. I only want it to be translated into good projects for Goa. So investors are interested in investing in Goa? Yes, who does not like Goa and who does not like to come to Goa? I can send you that particular article. It has been covered by even I think Ahmedabad Times. It has covered that and various other channels also have covered Goa in a very big way. I was pretty surprised. Sir, वास्कोचे बस स्टँड ते आमचे अजूनही फॉलोअप एक्शन चालू आसा. मान्य आमचे नितीन गडकरी येयले तेन्ना तेणे तेन्ना आमकां आश्वासन दिल्लें आसा एक फॉलोअप विजीट कशी हांव ह्या दिसांनी करतलो. आयज आमचे ऑनरेबल ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, पंचायत राज आणि ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर गोविंद गुदिन्हो सर आणि आमचे वास्कोचे आमदार श्री राजीव भाई सालकर यांच्यानी आयज जे मेन रोडाचे इनॉग्रेशन केल्लें आसा. जशें तुमकां पयलीं सांगलां की 2 कोटीचें काम आता इतकेच खुशी बघता की हे जे इंटरनल रोड जे आसलेले ते एंटायर माझ्या वॉर्ड नंबर 20 कंप्लीट जाल्ले आसा. आनी हांव खरेंच देव बरें करूं म्हणटा की वास्कोच्या आमदारान आमचे इंटरनल रोड्स सगळे आमकां हॉटमिक्स करून दिल्ले आसा. आयज आमी मेन रोड हातीन घेतलेलो आसा, तेजे 2 लेयर आसा. सो ट्रॅफिकाक मातसो हांव लोकां कडेन रिक्वेस्ट करता की मातशे तुमी जाता तितके कमी गाडयो घेवन 2 दिसां लागून तुमी मातशे कमी रस्त्यार येवपाक प्रयत्न करचो. जाता तितके इंटरनल रोड यूज करून 2 व्हिलर्स यूज करचे. 4 व्हिलर्स तुमी ह्या रोडाचेर यूज करपाक मातशी पाबंदी मातशी तुमी कंट्रोल दवरात. आनी सेकंडली एक व्हडलें काम आमकां म्हाज्या वॉर्डान जे करून दिल्लें आहा ते एक सकयल आमचो एक गटर आसलेलो जो काळाची गरज आसलेली आनी थंयसून सगळें उदक व्हांवून वॉर्ड नंबर 15 सकयल वयतलें. आनी तुमकां खबर आहा की थंयसर लँडस्लायडूय जाल्ली आसा. एक कारण आसलेलें तें उदक जे वयरसून निवाडेसून सगळे लोटान सकयल वयतालें. सो एक रिक्वेस्टाचेर आमच्या आमदारान म्हाजी रिक्वेस्ट तेणी कन्सिडर करून थंय आमकां एक गटर बांदून दिल्लो आसा, रोड वायडन करून दिल्लो आसा. थंय सायडीक पार्किंग करपा लागून कॉन्क्रीट घालून तो तांकां एक बरें पार्किंग कसो करपाचो आसा. आनी हे सगळें करून थंयचो ब्लॅक स्पॉट जो आसा तो आमी क्लियर करपाक ट्राय केल्लो आसा. सो लोकां कडेन मागता की हे जे तुमकां सगळें करून दिल्लें आहा तेजो तुमी फायदो घेयात. थंय ब्लॅक स्पॉटार तुमी कचरो उडोवनाकात. आनी हेन फुडें जर म्हाका दिसता म्हजो कलीग पांडे आसा, आमी आसा, आमी आमकां वाटर हो लागता.
सो ह्यान फुडें जर आमकां कोण सांपडलो ते कचरो उडयता आसतना आमी डेफिनेटली तेजेर एक्शन घेतले आनी कडक एक्शन घेतले. पुलिसांक आमी कंप्लेंट करून तेजेर जाता तितके बेगीन FIR सुद्दां लॉन्च करतले इतके सुद्दां आमी लोकांक सांगपाक सोदता. सो डेफिनेटली थंय तुमी वचून केन्नाच कचरो उडोवपाक तुमी वचनाका इतकेच विनंती करता लोकांक. पयलीं हांव आमदार साहेबाक दाजी साळकाराक तशेंच आमचे पालकमंत्री मोहन धन्यवाद म्हणटा. कारण जे रोडाची लोक आतुरतेन वाट पळयतालो लोक पिड्ड्यार गो जाल्लो चडूय पिड्ड्यार जाल्लो पूण सादारण जाल्लो पूण लोक विचार जाले केन्ना काम स्टार्ट जातलें. सो शेवट तो आयज बऱ्या दिसा आमच्या हनुमानाच्या मारुतीच्या दिसा आयज रोडाची काम स्टार्ट जाल्लें आसा. सो खऱ्यांनी हांव मागता की दाजीन सांगलें की लोक आतां भुरगे हांगा निवाड्या वाठारांत खूब जाणांची कंप्लेंट आहा की रायडिंग जी फास्ट स्पीड ओव्हर स्पिडींग म्हणून ते रायडिंग करता. काही लोक 2 महिलाय आमचे हांगा ठार जाल्या. सो अशें जावचें न्हू की हांगा रोड केलो आनी फास्ट केले जाल्यार खंय तरी हे यूथ भुरग्यांनी मर्यादीन आपली गाडी चलोवची. रोड केलो म्हणून फास्ट केलो आनी लोकांक मारले जाल्यार तशें जावंक जायना. सो ह्यो रोड केला तो बऱ्या कामाक स्मुथली ट्राफीक फ्लो जावपाक जाय. व्यवस्थीत अशी डेव्हलपमेंटाची जी उदरगत भारतीय जनता पार्टी आनी आमदार हे सक्षम आहा कळोवन दिल्ले आहा दाखोवन दिल्ले आसा. तुम्ही पळयता वचत ते कामां चालू आसा. हांव परत एकदा काळजासून दोगूय एक मंत्र्याक मोहन गुदिनो आनी दाजी बाबा हांव धन्यवाद म्हणटा. धन्यवाद. जय हिंद जय गोवा. रिस्पेक्ट.